Eklots amco sumi, ekuts amco bavart, ekuts amco bautin, eklots amco deubab, povitot mea vorvi, shanti chaban pasan, sogli ekuts zauncha, amka aponadlian, Dekonami ngai tau, eklot samco sumi, ekut samco babar, ekut samco bautin, eklot samco deubab. बाबाचे पुदाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगर भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसान तांदूक दोरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या खाकूत कोर, सोम्या सोम्या खाकूत कोर, सोम्या सोम्या खाकूत कोर. तूं पातक्यांक खापोंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोंक आयलाय. Krista, Krista, kakut kor, Krista, Krista, kakut kor, Krista, Krista, kakut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या kakut kor, सोम्या सोम्या kakut kor, सोम्या सोम्या kakut kor. सरपद वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर्वपद वेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तान मोडनाचे सोयत व्हरून सासणीक मोहिमा जोडून घेतली. सर्गींच्या सगळ्या भक्तां बरोबर ताचे मोहिमेंत आनी संतोशान आमकांय वांटो दी. अशें जंय आमी आमचो दिरादीक गवंडी गेला थंय ताचो खालतो हिंदूय शाबितायेन पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता
सासणाच्या सासणांक दंडुताच्या इतिहासावेले वाचप. पेरगातावन फुडें वचून पावलो आनी ताचे पिसिडियाचे अंटिओकेन पावले आनी सोनवारा दिसा देवस्थानांत भितर सरून थंय बसले. सोमा सोमतोच जायते जुदेव आनी देवाक बसपी नवशीस पावलो आनी बार्नाबासा फाटल्यान गेले आनी तांचे कडेन उलोवन पावलोन आनी बार्नाबासान देवाच्या देण्यांक थीर रावूंक तांकां धीर दिलो. दुसऱ्या सोनवारा ओगणें उणें आख्खें शार देवाचें उतर आयकूंक एकठांय जालें. इतली उरपोज पळोवन जुदेव लोक नाटकायेन बोरलो आनी निंदा करून पावलो सांगतलो ताचेर आडवें तिडवें उलोवंक लागलो. तेन्ना पावलोन आनी बार्नाबासान काळजीदारपणान म्हळें, देवाचें उतर आमी पयलें तुमकां परगट करूंक जाय आसलें, पूण तुमी तें मानून घेनात देखून आनी सासणाचें जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण तुमीच निवाडो घेतात देखून आतां आमी विदेशांचे वाटेन चल्ल्या. कित्याक अशें आमकां सर्वेस्परान फर्मायलां, पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत तुवें तारोन पावचे खातीर राष्ट्रांचो उजवाड हांवें तुका नेमला. हें आयकून विदेशी खुशाल जालीं आनी देवाच्या उतराक तांणी मान आनी सासणाचें जिवीत सोडूंक आदी फुडें नेमलोली आसली तितल्यानी बावाड दवरलो. एपोरी देवाचें उतर सगळ्या गांवांनी शिंपडटालें, पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंतांनी उंच कुळयेच्या बायलांक आनी शारांतल्या फुडाऱ्यांक उचांबळ केली आनी पावलोक आनी बार्नाबासाक पिडापीड दिवंक आनी आपल्या प्रांतांतले भायर घालूंक हुस्कायली. देखून ते जुदेवांचेर आड आपले पांयाचो धूळ फाफडून इकोनियेक गेले, पूण शीस खुशालकायेन आनी पवित्र आत्म्यान भरले. देवाचें उतर हें जाबाब, ताची पोरसां आमी ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, सोदगितां गावून भितर सरात, संतोषान याद देवा मुखार. ताची पोरसां आमी ताच्या हिंडांतल्यो शेळयो आमी सर्वेस्पर आमचो एकलोच रोजनार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान येतो ताचे मुखार, आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. ताची पोरसां आमी ताच्या हिंडांतल्यो शेळयो आमी. प्रकाशनेच्या पुस्तकावेले वाचप. हांवें सुवावान कोणाच्या न्हूच मेसून असलो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपोस पळयली. सगळ्या देशांचो, कुळांचो, पोरसांचो आनी भासांचो लोक धवी आंगवस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिंवासनां आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हाका म्हळें, हो लोक निश्ठूर दुमानांतलो सालोमती पावलो. तांणी आपली आंगवस्त्रां मेंढराच्या रोगतान धुल्यान आनी नवीन केल्यान. ह्या पासत ती देवाच्या शिंवासना मुखार आसात आनी ताच्या मंदिरांत दीस आनी रात ताची सेवा करतात. शिंवासनार बसला तो आपल्या आसऱ्या खाल तांकां सांबाळटलो. तांकां आनी केन्नाच स्थान भूक लागची ना, न्हय म्हूण उणेंत आनी कडक गरमी पुर्यान लागची ना. कित्याक शिंवासनाच्या मेजार आसा तो मेंढरो तांचो राखणो जातलो आनी तो तांकां जिव्या उदक्याच्या झरी सरशें व्हरतलो आनी देव तांच्या दोळ्यांतली सगळीं दुखां पुसून काडटलो. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराक सोयी सोय, सर्वेस्पराक सोयी सोय, सर्वेस्पराक सोयी सोयी सोय.
जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी, हांव म्हज्या मेंढरांक वळखता, म्हजी ती म्हाका वळखता. सर्वेस्पराक जोई जोई, सर्वेस्पराक जोई जोई, सर्वेस्पराक जोई जोई जोई. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हळें, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. तांकां हांव सासणाचें जिवीत दितां, ती कदींच इबाड जावची नात आनी तांकां म्हज्या हातांतली कोण काडून व्हरचो ना. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यान तो सगळ्यां परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतली कोणाच्यानूच तांकां काडून व्हरूंक जायना. हांव आनी बाप एकूच. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळयता जेजूचो पाटलाव करतात ती पयले सुवातेर प्रयत्न करीत रावतात. पयल्या वाचपान आमी पळयता फिलीप आनी बार्नबासाक, पावलूक आनी बार्नबासाक जुदेव लोक त्रास दितात, पूण ते निराशी जायना. दुसऱ्या गांवांन वेता, दुसऱ्या गांवांन जेजूची खबर परगट्टा. हेच परी देवाच्या कामा खातीर आमी निराशी जावंक फावना, प्रयत्न करीत रावूंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता आमचो बरो गवंडी आमकां सांबाळटा. प्रकाशनेच्या पुस्तका वरवीं आमी हीं उतरां वाचता. तांकां केन्नाच तानभूक लागची ना, उणेंत आनी कडक गरमी लागची ना. जिव्या उदकाच्या झरी सोरशे व्हरतलो. देव तांच्या सगळीं दुखां पुसून काडटलो. देव आमचो परामोस करता. जेजू आमचो बरो गवळी. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता आमी कितें करूंक जाय तें. जेजू म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो वळखतात, म्हजो पाटलाव करतात. आमी जेजूच्या ताळ्याक, जेजूच्या उतराक कान दिवंक जाय, पाळूंक जाय आनी जेजूचो पाटलाव करीत रावूंक जाय. हें सगळें करून देवाची कृपा मागोवया. आमेन. सतपंथा देवाक, सर्वोत्तम बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडवी सावरलो, आंकवार मारयेंत हांव जल्मलो, पोंचपिड्याचा खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वोत्तम देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतपंथा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजू बरो गवळी आनी आमी ताच्यो शेळयो. तो शेळयांची गरज वळखता आनी तांच्या गोरसांक पावता. तो आमकां चोरयता जाल्यार आमकां कांयच उणें ना. ह्याच बरवाशान आमच्यो गोरसो ताचे वरवीं बापाक उबारुया. दयाळ बापा,
तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची खाकूत कोर. काळजाचे कुशळकायेन आनी पवित्रात्म्याच्या बोळान आमच्या गवळ्यांनी बऱ्या गवळ्याचो पाटलाव करूंक, निस्मारोग दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागोया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी देशाच्या आनी परिजेच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागोया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. जेसूची निस्पातलाव दारां कशी आमी धिराण आनी खालची दार कोणांची विताची वाट चलत रावूंक आमकां बोल दी म्हूण बापा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमची खासगी मागणी करूया. सर्वेस्परा देवा, तूं बरो गुवळी, आमच्यो गरज्यो तुका यो. आम्हा शेळयांची गरज मागोय आनी तुज्या पुताचो फाटलाव करूंक आमकां वाट दाखय. या आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उडो बेठयता. प्रितुमीन दिला मुनच्या वावरान खेळा, तो साथोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान सोरो बेठयता. नाकवालेन दिला मुनच्या वावरान खेळा, तो साथोलो आत्मीक पिमोन. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक, सासना सासनांक, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या बाबणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्विदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, पास्कांच्या संभ्रमा वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्कांचो योग तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या
सोयंबान नव्या जिविताचें बोल वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित बापा सोबकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाण निवड ह्या दोगांच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बरी सावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोद दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बदल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवीत, तूं सगळ्या पवितपणाची सोद. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इनेणी पवीत कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा. बाबताचो घोट पोर गोटुया जेजू मेलो जेजू जीवन सारा जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार दवरले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जोसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोन दोता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक
आमच्या सोडवंडाची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोंदीर घेवन गावोया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपतो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतान म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सवेच्या बावर्थाचेर दिश्का. आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खासाडी ना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबे घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. तूं सर्गीचे गोडसाणीचो उंडो, परदेसान तूं सर्ग आमच्या काळजांचो. ये सदांकाळ जातूंक इरास आमचो, तुजे विरेत आमच्यान जियोन असो. एक फामील, एक पाय,
तुझी भुरगीं आमी एकेच फामिलीचे आमी सांदे बसोन आतां तुझ्या मेसार सोगलीं खावंक सर्गीचो उंडो आमचे आवडे सोड पदवेदारा अनिका खुदकारा देवा तूं समोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोळयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेन आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ करतात हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सासणाच्या गवळ्या आमच्या मोगाळ बापा तुज्या हिंडाचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल तुज्या पुताच्या ओम केल्ल्या मेंढराच्या ओमलीक रोगतान तुवें आमकां सोडयल्याय आनी त्याच ताच्या रोगतान कुडीन आनी कुडीन तूं आमकां पोसताय जो संवसारांत पाप काडटलो मेंढरो आनी तुज्या नांवान आमकां राखतलो बरो गवळी जावन आसलो तो सरकार मोहिमेवंत मेंढरो आनी गवळी जावन आमा समेस्तांक सासणाच्या जिविताचे चडशीं व्हरूं दादोशी करूं म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सरपोत बेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे मोगा जिवीत एकूच बरें भाऊ भयणा जिवीत हें खरें आमची काळजां खोशे नादार नितळ लावडे बरे उदगार आमचो बापूय आसा स्वर्गार आमचे तो सूख आमचे भांडार खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे मोगा जिवीत एकूच बरें भाव भयणा जिवीत हें खरें मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर बरो करूं बेसांव तो आमेन.